जेजूची शांती तुमकां सगळ्यांक म्हज्या गोंयकार भाव भयणांनो आनी जी कोण देवाच्या उतराक आशेल्यान तानेल्यान भुकेल्यान तांकां सगळ्यांक जेजूच्या नांवान आयो करता हे म्हज्या यूट्यूब चॅनलान। आनी आयच्या दिसाचो विशय हांव घेवन आयलां रोमकाराच्या पुस्तकांतल्यान 10वो 17 वड। तो प्रितीच्या भाव भयणांनो, हे वेळार आमी हे देवाचें उतर आयकुया, देवाच्या उतराची सोजमणी आमी घेवया। तर आमी सगळीं पवित्र पुस्तक उक्तें करून ह्या रोमकाराच्या पुस्तकांतल्यान 10वो 17 वड आमी वाचुया। म्हणटोच क्रिस्ताचो संदेश कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया। तो प्रितीच्या भाव भयणांनो, हे वेळार आमी हे देवाचें उतर इसकुटावया आनी हे देवाच्या उतराची सोजमणी आनी जाणवायेन आमी बरुया। तर देवाचें उतर म्हणटा, म्हणटोच क्रिस्ताचो संदेश कानार पडचो। जरी तर आमी हें देवाचें उतर आयकता जाल्यार तें उतर आमच्या कानार पडोंक गरजेचें। आनीक तो कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो। आनी जेन्ना आमी हें देवाचें उतर, देवाचो संदेश आमी आयकतलीं तेन्ना आमच्या भितर भावार्थ उत्पन्न जातलो। तो प्रितीच्या भाव भयणांनो, ह्या वेळार आमी सगळीं देवाच्या संदेशाक आमी कान दिवया। आनी जेन्ना आमी देवाच्या संदेशाक कान दितलीं, आमी देवाचो संदेश आयकतलीं तेन्ना आमच्या भितर भावार्थ उत्पन्न जातलो। तर हो जावन आसलो ल्हानसो विशय जो हांवें तुमच्या मुखार हाडला। हे वेळार हांव मागतां म्हज्या भाव भयणाक हांव उलो मागतां, जाता तितलो हो संदेश तुमी परगट करात। जे कोणाक देवाचें उतर मेळोंक ना तांकां हें देवाचें उतर तुमी दियात। हें देवाचें उतर चारूय कोनशांनी परगट जावं दी। तर हे वेळार जो कोण हो म्हजो व्हिडिओ पळयता तांकां परत एक पावट हांव जेजूची शांती म्हणटा आनी इतल्यान हो म्हजो व्हिडिओ हांव सोंपयतां।